त्याकडे बघून घ्या. मेन म्हणजे वाट खबर कळशी ना माहिती चालू झालं पण वाचपाचें. वेलकम टू बिचोलीम इन्फो मिडिया. आयज आमी आसा केरी म्हणजे केरीचो जो डॅम आसा, अंजुनेम डॅम म्हणटा थंय, त्या जाग्यार आमी पाविल्ले आसा. हांगा खुबशे लोक म्हणजे जे टुरिस्ट म्हणून येता, भायले येता, गोंया भायले लोक येता, चडशे मोस्टली लोकलूच आसता. पूण हांगा आमी एक पळोवंक गेले जाल्यार हांगासर चडशे पेपर पडलेले आसा, प्लास्टीक बॉटल्स पडलेल्यो आसा. आमचें म्हणणें एकूच आसा की लोक तुमी हांगासर येया, हांगासरले जी सोबीत जो नजारो म्हणटा तो आसा तो पळया. पूण पळयतनाच जे तुमी कितें घेवन येता हांगासर, जे प्लॅस्टीक घेवन येता, जे बाटल्यो घेवन येता, जे खावपाक घेवन येता, ते तुमी खाल्ल्या नंतर जे तुमचे जे कितें उरता वेस्ट, तो तुमी वेस्ट त्या एका खंयच्या तरी पिशवेन घालचो आनी व्हरून वयर जे आमचो रोड आसा थंयसर डस्टबीन दवरलेले आसा आमचे डिपार्टमेंट जे आसा फॉरेस्ट तांच्यांनी, थंय व्हरून तुमी उडोवचो.